Like, subscribe and get notified. Executive Engineer of Electricity Department Kashinath Shetty has filed the police complaint for threat, intimidation and defamation against Mormugao MLA Sankalp Amonkar on Saturday. He said that he was obstructed from doing government work. He was firm on carrying out the work with police protection in the days to come. He has filed the cases under sections 221, 329,126, 192, 324, 5, and 61 of BNS. Complaint has also been against the bar owners and 3 others. whatever he wants a footing आणि कितें म्हणला तातूंत कितें तें सगळें घेवपाचें ताणें आसा ते व्हिडिओज आहा मरे तुमचे कडेन आनी ताजेर कितें फुटींग म्हणला तेजेर कितें रिप्लाय करूं आय विल फायल डिफॅमेशन आय थिंक ऑफ सेंडिंग अ डिफॅमेशन नोटीस टू हिम सेइंग दॅट एमएलएक धाडटलोच न्ही हांव ताणें कितें फुटींग बिटींग कित्याक म्हणला तो आय हॅव टू सी न्ही. ओके थँक्यू सर. तुम्ही आता तुमची कारवाई जी आहा पळय अशें दिसता चालू दवरले आता काय आता आम्ही पोलीस प्रोटेक्शन मागून ते करतले. ताणें म्हाका हे चॅलेंज केला न्ही थंय येवन जाता म्हणून आय वील आज फॉर पोलीस प्रोटेक्शन कलेक्टराची ऑर्डर घेवन आमी वतले. कोणें सांगला हांव म्हजें फॉर्मली चालूच दवरतलो. आय ब्रिंग इट टू लॉजिकल एंड न्ही पात्रांव तें म्हजें काम न्ही तें डिपार्टमेंटाचें. आमी 2 टेंडरां ती कितें करपाची तर 15-13 लाखाचें एक टेंडर 8 लाखाचें एक टेंडर आहा तेका लॉस जातलो मरे आमचो ताणें दिना जाल्यार. सो तुमी पोलीस प्रोटेक्शनान परत थंय वयतले. आय वील डू हांव सगळें सारकें करून वता पात्रांव. पुलीस प्रोटेक्शनाची म्हाका अशी गरज ना पूण आतां फाल्यां ताका ना पूण पुलीस हॅड वॉज डन अ व्हेरी गूड जॉब. 2 PSI ते आशिल्ले सगळे आशिल्ले. ताणें म्हाका बरोवन दी सांगलां आनी बरोवन दिलें. आतां तांची ड्युटी आनी ताणें मागीर सांगलां हें थ्रेटन म्हाका मागीर केलां. थंय आसतना तांणी थ्रेटन केल्लो सकाळी तांच्या हांवें दिला आनी ताणें कितें म्हणलां की ते तुका मारतले म्हणून. ते म्हणजे हे 4 जाणां न्ही आनी ताच्या मोबायलाचेर तांकां जर कॉल केला कळटलें न्ही तूं घे मरे मोबायल आनी ताजें घातला संकल्पन कितें म्हणलां तें घातलां हांवें. पर्सनल कितें तुमकां केलें तुमी पर्सनल सेक्युरिटी मागला. हां पळय पर्सनल बीन सेक्युरिटी म्हाजे कडेन आसा सेक्युरिटी. म्हजी सेक्युरिटी आसा म्हजे कडेन म्हजी स्वताची हांवें न्हू दॅट गव्हर्मेंटान दिल्या. चार्जेस कसले घाले तुवें ओन्ली ऑपरेशन ऑन ड्युटी हांवें घातला सगळे चार्जीस सेक्शन 221 डिस्चार्ज ऑफ पब्लीक फंक्शन्स BNS या सेक्शन 329 सेक्शन 126 सेक्शन 192 सेक्शन 324(5) आणि 61 घातल्या सेक्शनान. पर्सनल सिक्युरिटी आहे तुमच्याकडे. हां म्हणजे असं म्हजे कडेन आमची सेक्युरिटी आसता न्ही ती. हांवें ते काल इन्सिडंट जाला ताजो 4 जाणांचेर FIR दिला. एक ओमकार दुर्भाटकर, यश फडते, सुधीर तारी बोगदा बार आनी ताजो कोण तरी तो थंय कामाक कोण तरी ताणें चलोवपाक गेलो तो बार वयलो आनी योगेश पाटील आनी बाकीचे ही 4 नांवां म्हजे कडेन व्हिडिओज आसा आनी तेंचे व्हेहिकल थोड्यांचे हांवें दिल्या नंबर्स व्हेहिकल नंबर्स हें केल्यान दिल्या तांकां. सो ते 4-5 व्हेहिकल जे आशिल्ले ते हायलेले तांचेर हांवें तेजेर आसा ते व्हेहिकल नंबर तुमकां हांव दिता. GA07K 5902 GA06F 7348 GA06E2142 आनी GA06R 7004 सगळ्यांनी ट्रेसपास केल्ले. हांकां आमच्या हितून येवन दादागिरी करून आनी ताणें म्हाका सांगलां आतां ही हॅज गिवन अ थ्रेट हांव थंय आयले जाल्यार म्हाका मारून उडयतले म्हणून अशें ताणें सांगलां थ्रू दीस पर्सन्स. सो हांवें ती कंप्लेंट दिल्या सगळें घातलां हितून आनी तांकां सांगलां 0 FIR कर आनी मारबागांव पुलीस स्टेशनाक धाड. अदरवायज आय वील गो अंडर 156(3) CRPC म्हणजे कोर्टान वचून तो रजिस्टर करचो दॅट आय वील फॉलो द प्रोसिजर. आमदारूय येयल्लो तेजे आमदाराचे हांवें ते 4 जाणांचेर घातलां. आमदाराचें हांवें घातलां की ताणें कितें केलें ताणें म्हणलां ते ताणें कितें म्हणलां आमदारान की ते म्हाका मारून उडयतले म्हणून हे 4 जाण आसतले आनी कोण आहा ते अशें ताणें म्हणलां तें हांवें तातूंत घातलां. आमदारान काल चॅलेंज केलो चॅलेंज कितें हांवें घातलो FIR चॅलेंज खंयच्या घातलो मरे तुज्या फुड्यान हें पळय मरे कॉपी ते लोकांचें नाका म्हणटा आमदाराचें नांव घालता ते आमदाराचें नांव घातलां तातूंत घालूंक ना अशें ना सगळ्यांचीं नांवां घातल्या पूण 4 जाणांनी म्हाका थ्रेटनांनी केलां. ताणें कितें म्हणलां ताणें आमदारान आपणान म्हणलां म्हणून ना ते मारून उडयतले म्हणलां तुजे पळय काड आनी ते व्हिडिओचेर आसा तो. सो हांवें तूं जर म्हाका आमीच जर सेफ ना जाल्यार बाकीचे कसले सेफ आसतले रे हांगा.